गोय उद्देगीक उदरगत महामंडळाच्या कांय अधिकाऱ्यांचो राजीनामो दिवपाची मागणी अखिल गोय उत्खनन धनी संघटनेन केला। सरकाराक खर अल्टिमेटम जारी करून थळाव्या ऑपरेटरांक तेको नाशिल्ल्याच्या आरोपावयल्यान गोयच्या बांदकाम आनी उत्खनन मळार तणाव वाडत आसा। पळयात पुराय बातमी। कामाच्या कंत्राटाविशीं खास करून आयडीसी सुवातेचेर गोयच्या ऑपरेटरा परस स्थलांतरीत कामगारांक प्राधान्य दितात असो आरोप असोसिएशनाच्या वांगड्यांनी केलो। सगळ्यो कायदेशीर प्रक्रिया पाळून लेगीत आमकां सतत कुशीक दवरतात। पात्रताय वा पारदर्शकताय न्हय तर पक्षपात आनी जोडणीच्या आदारान कंत्राटां दितात अशें असोसिएशनाच्या वांगड्यांनी सांगले। थळाव्या गोंयकार ऑपरेटरांक तेको दिवंक नाशिल्ल्यान तांणी खर तिडक उक्तायली। भौशीक आंदोलनाची शिटकावणी तांणी ह्या वेळार दिली आनी सरकारान हस्तक्षेप केलो ना जाल्यार कायदो हातात घेवपाची तयारी आशिल्ल्याचे तांणी नदरेक हाडून दिले। ते आपली स्वतःची पायाचेर आपण कितें तरी करतले। एस्कावेटर आनी जे मशीन जे आसा ते चलोवन आपण फुडें सरतले जाल्यार आपल्याक सपोर्टाक गव्हर्मेंटान आपल्याक सपोर्ट करचो अशें तेजें म्हणणें आसा आनी ताका सपोर्ट दिवपाक आमी येयलात। अशी कितलीशीच जाण आसतली जी आमचे कडल्यान सपोर्ट मागतात। स्वतः गाडी चलयता हय स्वता म्हटले 2 मशीन आनी 2 ट्रक आसा आनी चिंतलेले की डॅडीचो जे बिझनस आसा तो एक्सपांड करचो म्हणून। बट जेन्ना आमी काम मागपाक वयता तेन्ना कोणूच गेटीर उबे करून घेयना। ऑलरेडी सांगता की काम कोणाक दिलें नेक्स्ट टायम पळोवया अशें म्हणटात। आनी आमचो फ्युचर कितें आतां एक मेन क्वेश्चन मार्क उरला की आमचो फ्युचर कशें कितें जातलें। आमी मेन म्हणटा गव्हर्मेंटा कडेन जॉब मागना, जी आमची ऑलरेडी बिझनस आसा तेकाच आमी काम दिया म्हणटा इंडस्ट्रीन एरिया। जेन्ना आमच्या पोटाक जेन्ना भूक लागता वा आमी चिमटो येता तेन्ना आमी कितें आतां रस्त्यार येयल्या पळय हांगा हे एक्चुअली बरें एक 10 वर्सां पयलीं होंक जाय भायर सरोंक जाय। हांवें खूब पयलीं म्हटलें सगळ्यांक आमचे गोंयकार सुशेगाद आसूं रे म्हणटा ते। आतां हे दीस येयले पळय आयज बरे बिझनेसमॅन सामके रेप्युटेड बिझनेसमॅन हे तर जावंच नासतले आनी येता येवंक नासतले पूण तांकां लागून आयज आमकां रस्त्यार वयचें पडलें। पळय आयज कशी येयल्या ती आमची पूण आमी भिना हांकां। पूण एक सांगपा गव्हर्मेंटाक हांव म्हजेर एक सांगता गोंय आमचें धाकटेशें फर्स्ट ऑफ ऑल आयडीसी आहा दोगां जाणांक काम मेळटा दोगांच जाणांक इवन प्रायवेट आसा तेजे कोणाचो हात आहा खबर ना। हेजे बद्दल आमी आतां व्हडलो विचार केल्लो आहा। हे बारीक संख्येन येयल्ले आहा जर वेळ येयला पेट्टलें सारकें। प्रत्येक जाग्यार गोंयान वचत ते भायले लोक येवनच काम करता। मशिनरीज तेंचे गाडयोय तेंच्यो हे खंय तरी बंद जावपाक जाय। हो विशय घेवन आमी सीएम सराक पयर मेळोन येयला तेंकांय सांगला। तेंच्यांनी आमकां आश्वासनय दिलां की आमी हेचेर कितें तरी तोडगो काडून तुमकां न्याय दिवचो आमी प्रयत्न करता। आनी आमकां विश्वास आसा की सर खंय तरी आमकां हेचेर आमचो जो विशय आमी तेंचे कडेन मांडला आयज भायले लोक येवन हांगा गाडयो चलयता प्रत्येक धंद्यान ते फुडें आसा। फुडें आसलो जो प्रश्न ना आमी नाकाय म्हणिना तांकां करून पूण कशें आहा खंय तरी ताका लिमिट्स आसपाक जाय। ते ओवर फुडें वचपाक जायना। तुमी आयज भायल्या गांवांतसून येवन हांगा धंदो करता आमकां नो इशू नो प्रॉब्लम पूण ते अतिरेक करूं नाका। आयज गोंयकारांचेर तेंचो अतिरेक जाल्लो आसा तो खंय तरी स्टॉप जावंक जाय। पूण आमकां एकूय काम मेळना कित्याक तर आमी सगळीं काम आमचें लिगल आसता आनी जे इलिगल करतात न्ही तांकांच सगळीं कामां मेळटात। आनी आमी कोणाकूच जर कॉन्ट्रॅक्ट करपाक गेले न्ही आमकां ते गुंडाची धमकी दितात पूण आमी असली गुंडाक आमी भिनात। बरें सांगपाचें म्हळ्यार आमी तांकां भिना ते कितलेय गुंडा हाडून। फक्त आवाहन करता सरकारी यंत्रणे कडेन की जे कितें चल्लां तेचे निदर्शनान आमी तुमच्या हाडला तेजेर कितें आहा तें एक्शन जावची। सद्या बंद करपाक आमी सांगतलेच। आयज जर तेणी बंद करून मशीन भायर काडूंक ना जाल्यार म्हणून हांवें तुमच्या मिडिया भावांक तेका लागून सांगलें कायदोय हातीन घेवपाक फाटीं सरचें ना। कित्याक आयज आमच्या फाटल्यान इन्स्टॉलमेंट आहात बँकेचे इन्स्टॉलमेंट्स आहात बाकीचे आहात। पयलीं सांगलेलें ते चोरतात हे चोरतात सगळे बरोबर तांकां परवडटा ते करतात आमकां परवडना आमच्या कडेन जायना करपाक। ते कितें करता गाडयो हाडटा गाडयो घेता फायनान्साचेर गाडयो यूज करतात मागीर त्या गाडयांचे हप्ते भरप ना भरप हे पळोवप काय ना पळोवप आमकां खबर ना। पण आयज आमकां भूक लागला म्हणून आमी हांगा येयला। कितले काळजांतल्यान दूख जाता कित्याक आमी निवडून हाडलेलो मनीस आमकां काम दिवचें जाणून आमकांच चोर म्हणटात। हें खंय तरी आमकां खूब दुखलें मनाक तरी पूण आमी ते सहन करून हांगा येवन परत स्टार्ट केलें। कोणाक परत भिकारे भशेन काम मागपाक गेले जाल्यार परतूय ताच्याच आवडीच्या मनशाक काम मेळटा। तो मनीस इतले इलिगलिटीज करता म्हणून आमी ताका धरून दिलो ताचेर कांयच एक्शन आजून पर्यंत जावना। तो माती डंप केल्ली चोरून विकतालो हें ताच्या दोळ्यान आमी हाडून दिलें पुलीस कंप्लेनी केल्यो। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू।